दिल्लो की भांडारी समाजा खंय तरी पर्संटेज दिवन आमकां आमच्या समाजा रिजर्वेशन करचें आनी हांकां आमकां एस टी बरोबर आमकां न्याय मेळचो. आयज आमी हें सांगूंक सोदता, तेणी जें सांगलें आहा तें सारकें आसा आनी आमी तेंच्या सपोर्टा लागून आयज मुखार सरले आहा. आमी म्हणटा कितें, जें रिजर्वेशन आहा ओबीसी 27% रिजर्वेशन दिल्लें आहा, पूण तितूंत कितें आहा, तितूंत ओबीसी भांडारी समाजा बरोबर बाकी पोटजाती आहा आनी त्यो पोटजाती जाल्ले कारणान आमकां जें रिजर्वेशन आहा तें सारकें मेळना. तेका लागून आमी कितें म्हणटा, टोटल सेन्सस करचें, गोंयभर भांडारी समाज सेन्सस करचे आनी ते सेन्सस जाले नंतर भांडारी समाजा खंय रिजर्वेशन करपाचें तें थारोवपाचें सरकारान. हो आमचो मेन मुद्दो आहा. जेन्ना काय जो पर्यंत रवी नायक आशिल्लो आमगे लिडर तो पर्यंत आमकां एक स्टँड आशिल्लो, खंय तरी आमकां झगडोवपाक मेळटालो, तो कितें तरी भांडारी समाजा खातीर वावरतालो. पूण आयज कितें जालां, आयज तेजे फाटल्यान आमगे भांडारी समाज खंय तरी फाटीं पडटा. आयज थोडेशे जे एस टी समाज बांधव जेणे आयज बरें काम केलां, एकजुटीन रावले, एक मुठीन रावन तेणी आयज तेंगे जो लढो दिलो तो सक्सेस करून दाखयलो आनी वालोर तांकां कित्याक आमी तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता. हे तरेन हांव म्हणटा कितें, आयज भांडारी समाजान एकठांय येवपा परिस्थिती आहा, एकठांय जावप, जे वांकडी तोंडां येवच्यान तेवच्यान जाल्ली आहा ती एकठांय करप आनी जसो एस टी समाजान लढो दिला तसो भांडारी समाजानूय लढो दिवचो, ही आमची मेन मागणी आसा. आयज हांव मुखारय सांगूंक सोदतां, जर सेन्सस जायत, आजून पर्यंत सेन्सस आमचे केल्ले ना. मिनिमम म्हाका दिसता आमी 35% आमी भांडारी समाज आहा गोंयांत, आमकां कित्याक मेळचें न्हू? रोटेशन पद्दतीन दिया, खंय दिवपा तें. पंचायती रोटेशन पद्दत आहा, मुन्सिपालिटी रोटेशन पद्दत आहा. जंय आमी पळयलां फाटले कांय तेंपा जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालां, जंय दोन घरां एस टी आहा थंय सुद्दां एस टी करून सोडलेले. आयज ही परिस्थिती आहा ती परती परिस्थिती जावपा नाका. आमगेलें आमकां रिजर्वेशन मेळचें ही आमगे मेन, हो आमचो मेन मुद्दो आसा. आनी आमी म्हणटा कितें, आतां हेजे मुखार मुवमेंट जातलो हितून दुबाव ना, सगळे एकठांय जातले, जितले भांडारी समाज आहा तितलो एकठांय जातलो हितून मात्तूय दुबाव ना. पूण सेम टायम आतां हांव आनी एक मुद्दो करूंक सोदता की आमचे आयज समाजाचे एक दामू नायक आहा अध्यक्ष बीजेपी, दुसरो गिरीश चोडणकर आहा काँग्रेस, तिसरो विरेश बोरकर आसा, चवथो नॉर्थ गोवा, नॉर्थ गोवा आमचो कलंगूट दीपक कलंगूटकर आहा गोवा फोवर्डा वटेच्यान. आयज हे आमचे लिडर आहा. आयज हेणी आमच्या समाजाक न्याय दिवपा जाय. आयज हे जर मुखार सरले जाल्यार हितून दुबाव ना की आमकां हे लढे आमकां सक्सेस 100% आसतले. पूण तेणी मनार घेवपा जाय. हेणी मनार घेतले जाल्यार म्हाका दिसता 100% आमच्या समाजाक न्याय मेळटलो. आनी हितून हांव तेजे फुडें वचोन इतलें सांगूंक करता की जेन्ना 2010, 2012 पर्यंत केन्ना तरी एकदम अनिल होबळे अध्यक्ष आसतना तेणें फोंड्या एक व्हडलो मेळावो घेतलेलो आनी तेन्ना मेळाव्या चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर आशिल्लो. आनी त्या वेळार तो मेळावो घेतल्या नंतर आमची टोटल 14 कॅन्डिडेट निवडून येयलेले भांडारी समाजाचे. आनी तेन्ना भांडारी समाजाचो रेपो दवरलो थंय की इतले समाज आमगे येयले. आयज म्हाका दिसता जर आमी एकठांय जायत सगळे जाल्यार हितून दुबाव ना रिजर्वेशन हें मागतले आमी. सेम टायम आमी परत 14 ते 15 हाडपाक कॅपेसिटी दवरता आमचे सगळे भांडारी समाज. जशे हे एस टी बांधवांनी जे एक एकचार दवरला आपलो एकठांय हाडून सगळे, हे तेंगे फुडले पिळगे उरले न्हू. आयज तेंचे फाटल्यान तेंच्या भुरग्यांक हो एक मॅसेज वयतलो, बाबा आमचे जाणटेल्यांनी कितें तरी करून दवरला, लढो दिवन आयज आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें. तेच भाशेन आयज रिजर्वेशन जें आसा हे आमच्या समाजाक मेळपा खातीर आमी आतां तळान घरान घरान घर वचोन सगळ्यांक एक्टीव करून आमी हो मेळावो घेवंक करता. हे आमचे लिडरां बरोबर आमचे उलोवप चलतलें आनी जे लिडर आतां सांगल्या त्या प्रमाणे गिरीश चोडणकर, आमगे दामू नायक आनी बाकीचे लिडर आहा तेणी हितून लक्ष घालचें आनी आमच्या समाजा वयर काडपा सारकी जेन्ना तुमी मोठे पदाचेर आसा, पॉलिटिकली आसा, तेन्ना तुमी तांकां मुखार काडपाक तुमचो प्रयत्न हातभार लावचो, इतलें म्हागे मागणें. Irrelevant of any political affiliation. Political ना. बीजेपी, कोणी आसूं. कोणी आसूं, कोणी आसूं, जे भांडारी समाजा बरोबर आसा, रावता, ते आमगेले. आमी ते पॉलिटिकल धरून वचना. पॉलिटिकल हे कितें, पॉलिटिकल आयज हितू आहा, फाल्यां ते पार्टी आहा, हें चल्लां. सो आमकां कितें आहा, आमकां सगले जे भांडारी आहा, त्याच बरोबर ओबीसी म्हणून जो हे आसा, तांकांय कन्सिडर करचो, हे आमगे मागणी. आनी तेच प्रमाणे मुखार जे क्रिमी लेयर म्हणून जे जाला, 6 लाख जरी वार्षिक तुगे उत्पन्न आसत तर क्रिमी लेयर केल्ला, तो क्रिमी लेयर घातक. कित्याक आयज अशें 6 लाख वार्षिक म्हणल्यार कोण असो एक मनीस शेतकाम करपी आहा, तो सुद्दां 6 लाख आयज वार्षिक उत्पन्न करता. सो हो क्रिमी लेयर आहा तो काडपा जाय आनी तो काडटलो जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करची पडटली, बाबा हो क्रिमी लेयर आहा तो गोंयचे पुरतो काडपाचो, नाजाल्यार होल ऑफ इंडिया काडचो. कित्याक आमचो मोदी prime minister, honourable prime minister, तोवूय भांडारी आमची भांडारी समाजा येता, तोवूय तेली समाजा, खंयच्या तरी समाजा येता. सो म्हाका दिसता हें जर तेंचे मुखार जे प्रपोशन दवरलें जाल्यार 100% म्हाका दिसता ते आमकां न्याय मेळटलो. आनी हेका पासत इतल्या पासत आमी झगडचें पडटलें, भांडारी समाजान झगडचें पडटलें, लिडरांनी मुखार सरून झगडचें पडटलें, ओबीसी महासंघ तेणी मुखार सरचें पडटलें आनी झगडे दिवचें पडटलें. आनी हो आमगे लढो सक्सेस करून आमगे जो डिमांड आहा तो आमी डिमांड सक्सेस करून दिवपाचो. हांव सुरवात तांकां दोगांयकी, दीक्षक आनी मशाल आडबेकारा, तेंकांय कॉंग्रेच्युलेट करा, कित्याक तेणी सुरवात केली. सगळे थंड आशिल्ले. भांडार समाज म्हणल्यार थोड्या येवच्यान तोंडा, थोड्या तेवट्यान तोंडा, पूण ती तोंडां आतां आयज सगळे एकठांय येवपा परिस्थिती आहा. सगळ्यांनी समाजा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें आनी हो लढो दिवचो पडटलो, जाल्यार आमच्या मुखार भांडारी समाजा फ्युचर आहा, नाजाल्यार फ्युचर ना. Thank you. Borkar बाब, खंय तरी कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट करूंक पडटलें अशें तुमकां दिसना, जर ओबीसीक रिजर्वेशन जाय जाल्यार पॉलिटिकल? जाय पडटलें, जाय पडटलें. कॉन्स्टिट्युशन अमेंडमेंट करचो पडटलो, कित्याक तो करतो जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटाक रेकमेंड करचो पडटलो. जसो एसटी लागून तेणी रेकमेंड केला सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन, तशें आमचोय करून दी, आमचोय करून दी, जेणे करून आमकां न्याय मेळूं दी. कित्याक चड व्हडलो समाज म्हणटा आतां हे 27 कितें 19 कितले ते समाज आहा, तितून मदीं व्हडलो समाज म्हणटो आयज भंडारी. मॅक्झिमम जे भांडारी आहा ते कमीत कमी म्हाका दिसता 35 to 40% आहा. कित्याक गेले ते फावटी जेन्ना पळय सेन्सस काडलो तेन्ना 56 दाखयताले, म्हणजे आमी मोर दॅन 50% आयले. आयज आमी म्हणटा 35 टू 40 हो पर्संटेज आहा. आतां कांय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी म्हणटा, कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सी, जे एस टी समाजा लोक आहा, भुरगे आसले, ते सगळे भायर गेल्ले आहा. आज एस टी समाज सकयल गेल्लो आहा. त्याच प्रमाणे आमी जायत फावटी मागता की हे भायले स्टेटी येवन हांगसर ती नांव चेंज करता, तेजेर जायते कंप्लेन घातले, हें जातलें, पूण ते नांव चेंज करीत आहा. आयज कोर्टा पावर दिल्या तेजेर हे आमचे जे लिडर आहा तेणे हेजेर एक्शन घेवपा जाय आनी ते सीएमा मुखार हाडून ते खंय तरी हे चल्ले आनी ते बंद करपा पडटले. सो समाजात जे तरेन आमकां समाजात न्याय मेळपाचो आहा जाल्यार हे मुखार फ्युचर लढाई ही आमी करची पडटली. मॅडम बाब, तुमचें कितें म्हणणें आसा तुमचें रिजर्वेशनाचेर? हांव पयलीं सद्या एस टी बांधवांक अभिनंदन करता, तशेंच सरकाराचें अभिनंदन करता तांकां तो दर्जो दिल्ल्या बद्दल. आतां हो दर्जो असोच तांकां मेळना, तेणी खंय तरी ताका लागून फायट केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता युनायटेड रावन फायट करीत जाल्यार आमकां कितें पॉसिबल आसा. आमी म्हाका दिसता आमी भंडारी म्हणून आमी समज एकटेन रावन समज असोच लढो दिवन समज आमी ते समज डिमांड करीत जाल्यार आमकांय मेळपाक शकता. पूण खंय तरी आमची जी युनिटी आमी दाखोवपाची, थंय तरी म्हाका दिसता आमी खंय तरी कमी पडटा. आतां म्हाका दिसता लास्ट सेन्सस 2011 जालें, तेजे उपरांत म्हाका दिसता सेन्सस जावना. ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता, बेगीन करून ते सेन्सस करचें, जेणे करून आमी खंय आसा तेवूय कळटले. आतां जे आसा जे ओबीसी म्हणून आमचे म्हाका दिसता टोटल आतां 19 जाती आसा, तितून तितून चड पळोवपाक गेल्यार आमी भंडारी समाजाचे आसा. ताका लागून सरकारा कडेन हांव विनंती करता, बेगीन करून सेन्सस करचो आनी आमकांय जे आमी भंडारी आसा, ओबीसी आसा, आमकांय खंय तरी न्याय दिवचो. आनी तशेंच आमकां पंचायतीक, जशें आमकां पॉलिटिकली पंचायतीक आमकां रिजर्वेशन मेळटा, पूण तेजे वयर गेल्यार आमकां मेळना. पूण आमकां म्हाका दिसता थंय मुखारय आमकां तें दिवचें म्हणून. देव बरें.